आश्वे मांद्रेच्या भूमिका देवीच्या गर्भकुडीक काल रातीकडेन कोणे तरी कुलूप केलें। ह्या प्रकरणा वयल्यान सकाळ फुडें बोवाळ जालो। परिस्थिती हाताभायर वचची न्हय म्हणून मोठ्या प्रमाणात पुलीस तैनात केल्ले। भूमिका देवीच्या गर्भकुडीक कुलूप घाल्ल्या गटाचे लोक सांगतात त्या प्रमाण नवरात्रेक लागून सुरक्षेच्या कारणा खातीर गर्भकुडीक कुलूप घाले खंय। तशेंच हे देवूळ खंय 5 मानकऱ्यांचे। दुसऱ्या गटाक पूजा करपाक दिल्ली ती तांणी मागिल्ली म्हणून पळयात तांचें म्हणणें। 5 जाणांची घरवड म्हणून आसा, ते घरवड प्रमाणे आमी आमचे आपण तेंच्या घरवडीतलो एक आसा तुमचे कडेन, म्हणजे तो आमच्या बरोबर रावपाक कारण म्हणजे आमी खरे आसा म्हणून रावला। अच्छा, आमी खरे आसा म्हणून रावला। कुडींतलें पाशाण फोडप, पाशाण भायर उडोवप, कुदोवप, कितें आणखी कितें करप, प्रसादान गेलो प्रसाद घेवप, धमकी दिवप, वयतना गाडी मारून वचप, हे पयलीं पासून आसा। हे तुमी आतां आसात ते 5 जाण जेन्नासून नवरात्र कमेस जाली तेन्नाच्यान आमी हे जेन्ना वस्ती बिस्ती घातल्यो काय ना तेन्ना आमी ते लॉक करता, सेफ्टी खातीर। सेफ्टी खातीर कारण कितें आमचे मनीस सगळेच हांगा आसता अशें ना, कामाक गेले मागीर ज्या टायमाक प्रसाद दाखोवंक जाय त्या टायमाक गेले। आतां आमी आमचें फंक्शन मोठें केलें त्या टायमाक जेन्ना लॉक घालता तें कारण न्ही की एक आमचे हांगा कोण बसोन रावनासले, ह्या हेतून आमी ते सेफ्टी खातीर लॉक घालतात। तेजे कडेन 5 तेजे कडेन चावी दिल्या ही आमी तेका पुजा करून तेणी आमचे कडेन मागोवन घेतली की आपूण पुजा करता की सर्टन कारणांक लागून आपूण आपणाक पुजा करून हें कर म्हणून, कळ्ळें तुका? ही पुजा तेज्या हेजेर ना, पुजा करपी आमचे पयलीं आनी दुसरे आसा जाणटे आमचे, म्हणटच तेंच्यांनी ती एक चूक केली, ते चुके खातीर आमी तेका तो मागली तेणी आमचे कडेन की पुजा आपूण करता त्या कारणान आपणाक बरें दिसतलें मातशें अशें म्हणून ती हें तेका दिल्या। ना असलोच ना, खंयच्याच प्रोग्रामान ना, बिल्डींग बांदली तितून ना, खंयच्याच हितून तेंचो आमचे कडेन इनवॉल्वमेंट ना आनी आमकांय ते वळखाय ना आनी आमी तेंकां वळखना। जाल्यार दुसऱ्या गटाचे लोक सांगतात त्या प्रमाण फाटलीं जायतीं वर्सां खंय तांचो पुजारी देवळांत वचून पुजा करता। तांचे कडेनूय देवळाची एक चावी आशिल्ली, पूण काल मध्यान राती देवळाचें कुलूप बदलून कोणे तरी गर्भकुडीक परस्पर चावी केली। हो प्रकार सामको चुकीचो आसून जाणें कुलूप बदलून गर्भकुडीक चावी केली ताचेर रितसर कारवायेची मागणी तांणी केल्या। आयकात ताचें म्हणणें। मध्यरात्रीत तेंच्यांनी लॉक घातले आनी ते बीन लॉक चेंज करून घातले। ताका कमिटी ना, कमिटीन हे करून ते लॉक पडोंक जाय आसलेले किंवा आमच्या मेंबराक सगळ्या मेंबरांक सांगून ते लॉक पडोंक जाय आसले, ते लॉक पडोंक ना। हेचेरूच आमकां कितें तरी एक्शन जाय आनी हेचेर न्हू कितें तरी एक्शन घेवपूच जाय अशें म्हाका दिसता। कितें हे रायटान वचोंक ना, हेचेर कितें तरी तुमी एक्शन घे। कित्याक हे अशें मध्यरात्री लॉक कशें घालूं शकता? देवाची पुजा एक 6 ते 8 मेरेन टायमींग आसलो तो तेंच्यांनी टायमूय धरूंक ना। हे कित्याक लागून चलता अशें? हेचेर कितें तरी एक्शन घेवपूच जाय, ना जाल्यार आमी सगळीं ओगी रावची ना।